मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें इज्रायल प्रजा इजिप्तच्या गुलामपणांतल्यान सुटून मरुभुमींत तांच्या बसयल्या गांवां प्रयाण करनासात आनी अशें ती मरुभुमींत प्रयाण करतना तांकां खाणा जेवणाचो समस्या उदेता. खाणा जेवणाचें उणेपण तांकां भोगता. सरीस्पर्देव तांकां राखतलो सांबाळटलो पोसतलो जाल्यार ती देवाचेर विस्वास दवरिनात. म्हजे विरोध आनी देवा विरोध ती पुरपुरतात. म्हजे लागीं ती सांगतात आमकां तुवें कित्याक हांगा आपूण हाडलाय मोरूंक तुवें आपूण हाडलाय म्हणून ताका दुरसतात आनी अशें ती पातकांत पडतात. तवळ सरीस्पर्दे विकाळ सराप तांचे मदें धाडतात ते तांकां चाबूंक लागतात आनी ती मरूंक लागतात. तवळ इज्रायल प्रजा तांची चूक वळखून घेता. म्हजे लागीं येता आनी सांगता आमी देवा विरोध तुजे विरोध आमी चूक केला. त्या देखून विकाळ सराप काण म्हणून च्याग देवा लागीं तूं माग आनी म्हजे देवा लागीं मागता. तवळ सरीस्पर्दे म्हजे सांगता एक पितूळचो सोरोप कर आनी वयर उबार. जे कोणा विकाळ सराप चाबलात ताचेर दिश घालून दी आनी ते वाचतले आनी म्हजे तशेंच करता. वय हें वाचप आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय आमी इज्रायल प्रजे बरी ह्या संवसारा यात्रेक जावन आसा. ह्या संवसारांत आमी सर्गीच्या राज्याक आमी प्रयाण करनासा. अशें आमचें जिवीत आमी जियेतना थोडे फावटी आमचे जिवितांत नाना तरेचें उणेपण आमकां भोगता. सरीस्पर्देव आमकां राखता सांबाळता आनी पोसता जाल्यार आमी ताचेर विस्वास दवरिना. आमी चडावत जावन देवाचेर दुरसता. देवान म्हजें मागणें आयकुना. देवान म्हाका ही वस्त दिवना ती वस्त दिवना म्हणून आमी देवा विरोध पुरपुरता आनी पातकांत पडटा. वय पातक जेन्ना आसा विकाळ सरपा बरी पातकांत आमी पडल्या वेळार आमी देवातान पयस वेता अलग वेता. पातक आमचें जिवीत नाश करता. जाल्यार देवान आपल्या पुता ह्या संवसारांत धाडला. जेजू ह्या संवसारांत आयला पितूळचो सोरोप जावन कुर्सार मरोन ताणें आमकां पातकांतल्यान सोडयला आनी आमकां ताणें सुटका जीवन दिला. ते देखून जेजू ह्या संवसारांत आयला कुर्सार तो मेला आमचे खातीर. आमी जेजूचेर दीस गायल्यार आमी कसल्या पातकांत आसल्यार आमची पातकां भोगसून तो आमकां नवें जिवीत फावो करता. असलो संदेश हे वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू जुदे लोकांक सांगून आसा तुमी म्हाका सतमनीना जाल्यार तुमी पातकांत मरतल्यात. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां पातकांतले बचाव करच्याक आनी जर तर आमी जेचें उतर आमी आयकना ताका स्विकार करना जाल्यार आमी पातकांतच मरतल्या म्हणून तो आमकां चत्राय दिवन आसा. वय जेजू मंदरसून म्हणटा म्हाका वयर उबारतल्यात त्या दळा तुमी म्हाका सतमनतल्यात आनी हांव कोण म्हूण तुमकां समजणी मेळटली. ह्या उतरा मार्फत जेजू आपल्या कुर्साच्या मना विशा लोकांक सांगून आसा. वय जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो पितूळचो सोरोप जावन आमचे खातीर कुर्सार मरोन आमकां पातकांतल्यान सुटका दिवचे खातीर. वय जेजू आमच्या मोगा खातीर आमकां पातकांतल्यान सोडोवचे खातीर आपले जिवीत तो कुर्सार आमकां तो बलिदान जावन भेटयता. कुर्सार मरून आमचें पातक आनी मरण ताणें नाश केला आनी आमकां नवें जिवीत जोडून दवरला. ते देखून आमी पातकांत आसल्यार आमी थंयसरशीं आयल्यार जेचेर दीस गायल्यार जेजूक आमी स्विकार केल्यार कसलीं पातकां आमच्या जिवितांत आसल्यार तें भस्म करून ती नाश करून जेजू आमकां नवें जिवीत फावो करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलेच्या गणिता वरवीं आमकां दिवन आसा.